येस आणि आलेला असा मी सोकली एक गुडीभर उगीच राहूया. देवान दिले सृष्टीन आम्ही आसा. बाबाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी देवा सोर वस्तूच्या मूळ आणि उरू साचेतावन सोगले बरे आमकां मेळटा. तो तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या बाबा भयणींनो, खेरीतपणी देवाक आमी दिनवासुया. आयज ह्या फुटसर ग्रावंडाची आमी उक्तावणी करता. देवान आमकां सगळ्यांक हो खेळपाचो गूण दिला आनी ह्या खेळा वरवीं देवान दिल्ले गूण देवाचे वर्ते मोहिमे खातीर आमी ते वापरता. तेन्ना देवाक आमी मोहिमा दिवंक पावता. माचेर आजचो चीफ गेस्ट आमचो एक्स चीफ मिनिस्टर आतांचो PWD मिनिस्टर श्री दिगंबर कामत, एक्स MLA वेल्ली फेरल फुट्टादो, आमच्या गांवचो सरपंच चिंचिनीचो जॅक्सन, वेल्डेचे सरपंच विना, ड्रामाचे सरपंच अविता, आमचो एलेक्स आंबेलेचो सरपंच, क्लबाचो प्रेसिडेंट मायकल बेनी, तेजी कमिटी, सरपंच मेंबर्स आनी हांगा एकठांय रावल्ले सोगटे आमचे एक्स फुटबॉलर्स, प्रेझेंट फुटबॉलर्स आनी यंग फुटबॉलर्स, फ्युचर फुटबॉलर्स आनी म्हज्या मोगाळ भावान भयणांनो, आमी हांगा स्लोगन बरयलां वेल्ली फर्स्ट म्हणून. वेल्ली फर्स्ट म्हणजे आमचे सोगटे वेल्लीचे विलेजीस आहाय जमटी वेल्ली, आसोलना, आंबेली, जावं चिंचिणी, देवसा, ड्रामापूर, सालजोरा, सिल्ली, सांजे दियारे, जावं आमची दिगारपल्ली, ह्यो आमकां आनी हे लोक आमकां पयले आनी पॉलिटिक्स मागीर. जे आमकां डेव्हलपमेंट करपाक जाय, जे लोकांचे प्रश्न आहाय, जे आमकां सपोर्ट करपी काय ना करपी, आमी हे सोगटे फाटलीं 4.5 वर्सां तांकां घेवन भोंवल्यात. कोणेच म्हाका दिसना हांवें ओ म्हजे कोणे स्टाफान म्हणलें ना तूं आमकां सपोर्ट करतालो काय म्हणून. हें नासतना आमी आमच्या लायन जाता तितलीं आमी कामां केल्यां आनी हेजे मुखारय कोत्तले. जेन्ना आमकां एक आमचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली, एक आमकां MLA फंड म्हणून आमकां फावो केलो आनी ह्या MLA फंडान आमकां थोडी 30% अशें करून प्रायवेट जे लोकांक बऱ्या पडटा ती उरता ती गव्हर्मेंट तेंचे प्रॉपर्टीन काम करपाक ह्या ते घेवपाक मेळटालीं. आनी हे MLA फंडांतल्यान आमी जायतीं आमकां कामां करपाक मेळ्ळीं. जावं आमची इगोर्ज्यो इल्युमिनेशन केल्यो, सोलर घातले, जावं आमचे देवळांनी रेनोवेशन केलें, क्रिमिटोरियमाचें रेनोवेशन केलें, आमचे हेल्थाक आमी AC घातल्यो, ग्रावंडाचे वॉकिंग ट्रॅक घातले, तेजे भाशेन आमी इस्कॉलांनी कंप्युटर्स दिले आनी ओपन स्पेस डेव्हलप केलो. कांय कडेन गटर्स मारले, कांय कडेन आमी पेवर्स घातले, कांय कडेन ओल्ड बिल्डींग जावं आमची कॉमदार बिल्डींग ही रेनोवेट केली आनी असले असले बारीक बारीक कामां आमकां ह्या फंडांतल्यान मेळ्ळीं. सो हांव देव बरें करूं म्हणटा. हे डेव्हलपमेंट करपाक आमचे चीफ मिनिस्टरान आमकां फंड दिलो म्हणून आनी आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी म्हणून. जेन्ना आमकां एक प्रपोजल ह्याच MLA फंडाक आमी घातलो आमच्या कमिटीक जावं आमच्या वालिदीन आनी बॅनीक, आमी सांगलें अशें अशें फंड आमकां ग्रावंड करपाक जाय, तुमकां खुशी आसा जाल्यार. ते बी सामकें एकाच उतरान म्हणलें वय आमकां खुशी आसा आनी आमी तुमकां NOC दितात म्हणून. सो आयज तुमी NOC दिली. जेन्ना तुमी NOC दिली तेन्ना आमची MLA फंड अंडर PWDचेर येता. MLA फंड PWD म्हणजे आमचो दिगंबर कामत तेज अंडर येता. जेन्ना हो प्रपोजल घातलो तेन्ना आमकां स्मूथली फायली मूव जाली, जातात फास्ट पास जावन टेंडरूय जाले. आमकां आदार मेळ्ळो आमचो एक्झिक्युटीव इंजिनियर आहा तेच गांवचो आमचो कॅनेडी, तेजे भाशेन आमचे JE आनी AE अरविंद बी आमी सोगट्यांनी आमकां सांगात दिलो. तेजे भाशेन आमचो कॉन्ट्रॅक्टरांनी विथीन 3-4 मंथ्सांनी आमी आमकां ग्रावंड रेडी करून दिलो. सो हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या PWD मिनिस्टराक
अंडे MLA प्लस आमकां तेंच न्हय आमकां PWDचे आमचे रस्ते चोयले सगळे बरे आहाय पूण थोड्यो फायलो उरलेले आहाय त्योय आमचे जावचे म्हणून हांव मागता. सो जेन्ना जेन्ना आमी हे डेव्हलपमेंट चयतात हे रात्यां भितर जायना, रात्यां भितर फुटबॉल टिमूय जायना ना म्हण कांयच जायना, पूण ताका जायते स्लॉग जावपा पडटा. जायत्यांनी हे फुटबॉल चिंचोणच्या गांवांक वयर काडपाक स्ट्रगल जाल्ले, जायतो आपलो टायम दिल्लो आहा. जेन्ना इनॉग्रेशन जालें तेन्ना आमचे मोतें गेलें. फाटीं जेन्ना आमचे तियात्रिस्तूय आसताय तेंचे कोण आमचे मरोन गेले, तांकांय उगडास करून आमचे एक प्रोग्राम वर्सान आसा उगडासाची सांज म्हणून. तेजे भाशेन आमी केलें कितें हो इनॉग्रेशना दिसा आमी हे फुटबॉलर्स आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीक आहात आमचे नॅशनल इंटरनॅशनल ज्युनियर्स आहले तांकांय आमी फॅसिलिटेट करया म्हणून. सो जेन्ना आमी हे लिस्ट काडपाक गेले खंयचे कोणा कडेन सारकें लिस्ट मेळना, थोडे थोडे घेवन आमी GFE कडेन मेळना, खंयच्या स्कॉलांनी मेळना, पूण जाता तितलें आमी कलेक्ट केलें. आनी जेन्ना कलेक्ट कोता कोता आमकां नॅशनल सिनियर्सां संतोश ट्रॉफी इंडिया टिमीक जायते मेळ्ळे. तरी आसतना ज्युनियर्स सब ज्युनियर्स हें सोदपाक गेलें जाल्यार आमकां वाडत गेलें, पूण टायम शॉर्ट आहलो म्हणून आमी एक फावटी डिसायड केलें आमची कॉन्स्टिट्युन्सीक जे नॅशनल इंटरनॅशनल जाल्यात सिनियर्स आहाय तांकां सोगटांका आमची कॉन्स्टिट्युन्सी फॅसिलिटेट करया. आनी जे सब ज्युनियर्सांक खेळटात ते ह्या ग्रावंडार चिंचिणीचे कोण खेळटात तांकां आमी आयज तांकांय फॅसिलिटेट करतले. ते कित्याक आमी आनी सोगटे चोवपाक गेल्यार सोगटे विलेजीन गेल्यार आमी चुकतले म्हणून, पूण आमी मुखारी चिंतना दुसरे विलेजांनी आहाय आनीकय प्रोग्राम जातले आनीकय टोर्नामेंट जाले त्या गांवांनी आमकां तांकांय उरलाय तांकां हांव फॅसिलिटेट करतलो. सो तरी आसतना कोण सिनियर ज्युनियर कोण उरलाय हांव माफी मागता कित्याक कोणूय उरतले चुकोन. सो आयज तांकां शाबासकी दिता आसतना हेजे मुखार आतां हो टोर्नामेंट हे ग्रावंड आमी तयार केल्लो आहा. चिंचिणी सदांच फुटबॉल हब जावन आहा मुखार वचपाक, कित्याक एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी म्हाका चिंचोणे गांवांत मेळ्ळी कित्याक चिंचोणीचे जायते प्लेयर फुटबॉलाक गोंयचे टिमीक रिप्रेझेंट जाताले. जायते प्लेयर चिंचिणी टिमीक तांकां चान्स पडना ते दुसरे क्लबां वचून शायन जाताले. सो हो पयलींचे फुटबॉल पयलींचे प्लेयर्स आनी फुटबॉलाचें नांव म्हाका दिसता तो परते चिंचोणकारांनी हाडपाक जाय. जेन्ना फाटींच तेमी एक टोर्नामेंटूय स्टार्ट केलो हिंगा, टोर्नामेंट स्टार्ट करून म्हाका दिसता 2 फायनलाकूय पावले जायते तेंपार 7-8 वर्सांनी ते फायनलाक पावले. सो आय कॅन सी द फ्युचर ऑफ फुटबॉल इन चिंचिणी. सो आनीक एक पावटी सुकट्यान तुमी आयल्यात ताका देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमचो चीफ गेस्टूय ताकाय आनीक एक फंक्शन आहलें तें करून हिंगा आयला आनी म्हाका ताकाय आनी फंक्शन आहा. सराक तुकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमची ती कामांय आहाय थोडी कामां आहाय आनी एक व्हडलें काम म्हणून जाणा आसतलो दांड्या वाडो बायपास हे एक व्हडले प्रॉब्लम आहा. जाता जाल्यार आतां आमच्या लोकांक सेव करचें म्हणून मागता. आनी एक फावटी तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं. तुमकां सगळ्यांक बरी सांज आवडयता आनी ह्या अत्यंत सुंदर अशा कार्यक्रमाक तुमकां सगळ्यांक हांव येवकारी दिता. म्हजे बरोबर आसात तुमचो सगळ्यांचो लाडको आमदार बाब इंजिनियर क्रूज, आमचो सरपंच बाब जॅरसन, CRC क्लबाचो प्रेसिडेंट मायकल बेनी, आमचे माजी आमदार आनी म्हजे बरे इश्ट बाब फेरल, बाकीचे सगळे सरपंच पंच, CRC क्लबाचे मेंबर्स, फुटबॉलर्स, एक्स फुटबॉलर्स आनी आतांचे उबरते फुटबॉलर्स, यंग प्लेयर्स, पत्रकार भाव आमचो बरें कॉम्पेयर करपी आनी म्हाजे मोगाळ भावना आनी भयणीनो, खरें म्हटल्यार हांव सगळ्यांत पयलीं इंजिनियर क्रुजाचें अभिनंदन करता, ताका कॉंग्रेच्युलेट करता. एक अत्यंत बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर इन द स्पोर्ट्स फील्ड ताणें हांगा तयार केल्लें आसा. आनी नॉर्मली तो स्वता इंजिनियर. एक आतांच कोणें सांगलें पळय कॉम्पेयर करता आसतना ताणें म्हणलें आनी म्हजो ताजे कडेन सामको लागींच्यान आली परिचय. एक जंटलमॅन मनीस सारको, केन्ना कोणाचे बद्दल वायट उलयना, स्ट्रेट उलयता, लो प्रोफायल, पूण आपलें काम करपाचो आर्ट ताजे कडेन आहा. तो अशे पद्दतीन येता की हांव एक फावटी ताका ना म्हणपाक शकना, हांव क्रूज करता रे तुजें काम अशें. आनी हांव ताजे खुबश्यो फायली केन्ना दवरूं नाका, चडश्यो फायली केन्नाय तो घेवन आयला. हांव तो येवचे पयलीं सुद्दां हांवें ताज्यो फायली क्लियर करून धाडल्या. कित्याक हांव मानतां की लोकांक जस्टीस मेळपाक जाय, लोकांची कामां हाडून दवरप न्ही, इरिस्पेक्टीव ऑफ वीच पार्टी ही बिलोंग्स ऑर शी बिलोंग्स. The responsibility of the PWD minister
टू हेल्प एवरीबॉडी. रोड इज द बेसीक नेटवर्क आनी रोड करप, रोड बरे रोड करप हें आमचें सगळ्यांचें कर्तव्य. आज CRC क्लबाचें हांव अभिनंदन करता, तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता की तांणी डिसिजन घेतिल्ल्यान हो फुटसाल जावपाक शकलो. तांणी समज कोऑपरेट करूं नाशिल्लें किंवा दिवं नाशिल्लें जागो, हे जागो इम्पॉर्टंट. पयशे गव्हर्मेंटाचे कडल्यान क्रूज हाडपाक शकता, कितेंय करपाक शकता, पूण जागोच ना जाल्यार कितें करतलो. आनी कॉन्ट्रॅक्टराचें अभिनंदन करता, इंजिनियर बाब कॅनेडी हांगा आसा, एक्झिक्युटीव इंजिनियर, ताजे टिमीचें अभिनंदन करता की क्वॉलिटी ऑफ द वर्क इज मेंटेन. नॉर्मली खूब फाटी ग्रावंड जाता पूण बरो जायना, हो ग्रावंड अत्यंत बरो जाल्लो आसा. म्हणून कॉन्ट्रॅक्टराचें हांव कॉन्ट्रॅक्टराक कॉंग्रेच्युलेट करता की ताणें बरें काम केलां. पळयल्यार हांगा पावलो तेन्नाच म्हाका दिसलें की दीस क्वॉलिटी वर्क इज गूड. ताका मेन रोडाचेर आसा सारको, म्हणजे एक ताका वेगळो आनी कितें, यू आर इन ए डिफरंट वर्ल्ड. हांगा पावतकीर अशें दिसता लोकांक उबे रावन रस्त्या वयल्यान सुद्दां मॅची पळोवपाक मेळटा. एक वातावरण वेगळें आसा. आनी चिचिनी वॉज फेमस फॉर फुटबॉल. तसो हांव मूळ असोळणेचो, पूण हांव आतां पळय क्रुजान सांगलां त्या डेफिनेशनाच्या विलेजाच्या हातूंत बसता. म्हजें मूळ घर कुंकळे ओरेल म्हणटा त्या वाड्याचेर, जे पळय आमी असोळणा ते आमच्यो 20 फॅमिली आसा पळय, तातूंत भितर एक म्हजी फॅमिली बरें पयली. पूण तें कितें आसा, दॅट कनेक्शन इज देर. म्हणजे असोळणा, वेळ्ळी, चिचिनी हें एक ABC म्हणटाले आमी पयलीं भुरगेपणां. आनी ताका लागून आज क्रुजान म्हाका जेन्ना आपयलो तेन्ना हांव ताका म्हटलें हांव येता की एका निमित्यान म्हाका फुटसाल ग्रावंडाचें हेंय पळोवपाक मेळटलें, क्वॉलिटीचें काम कशें केलां तेंय मेळटलें. हांव खुबशे ग्रावंड पळयल्या, पूण तातूंत भितर हो ग्रावंड नंबर 1 म्हणून हांव बाब क्रुजाक, आमचे इंजिनियर, तांचेंय अभिनंदन करता की खंयच तुका डिफेक्ट काडपा खातीर तांणी चान्स दवरुना. आनी म्हाका खात्री आसा ह्या ग्रावंडाचेर खेळपी भुरगे वयर सरतले. चिंचोणेच्या गांवांतल्यान खुबशे फुटबॉलर वयर सरल्या. चिंचोणेचें गांव फामाद. आमी पयलीं MCC ल्हान आसतना फुटबॉल खेळपी, हांव MCC आमी प्रत्येक मॅचीक आसताले. इंडिपेंडंट क्लब आशिल्लो, अकादेमीक आसतालो, तरेतरेचे क्लब त्या वेळाचेर खेळटाले. तातूंत भितर तुमचोय क्लब केन्ना केन्ना म्हाका दिसता MCCक पावला. आमी MCC ल्हान आसतना पळोवपाक वताले गेम्स. आनी ताका लागून फुटबॉल कसो पद्दतीन कितें हें जाता, कितले गोंयकारांचो आवडीचो हें आमकां कळटा. आनी म्हणून हांव ह्या ग्रावंडाच्या निमित्यान तुमकां सगळ्यांक परबी दिता. फुटबॉल प्लेयर्सांक, फुडले जावपी आसा भुरगे, तांकांय परबी दिता. आनी तुमी बरें नांव वयर काडचें, चिंचोणे गांवचें नांव वयर काडचें, आनी तुमी गोंयचेंय नांव वयर काडचें फुटबॉलाच्या हातूंत, अशें तुमचे कडेन मागता. आनी तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, जय गोवा.